काय झालं ऑफिशियली? भारत सरकारान सेन्सस करपा खातीर नोटिफाय केलें. हांव माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी आनी भारत सरकार हांचे कॅबिनेटाचें खूब स्वागत करता की पयले फावटी कास्ट सेन्सस जावचें हें डिक्लेअर केल्लें आनी तें नोटिफाय केल्लें. मार्च 2027 कास्ट सेन्सस करपा खातीर सुरवात जातली. खरें म्हणजे विकसीत भारत 2047 हें स्वप्न साकार करपा खातीर हो सेन्सस इज व्हेरी मच इम्पॉर्टंट आनी त्या खातीरच म्हाका दिसता समेस्त सगळ्या लोकांनी हाजें स्वागतूय करपाक जाय. आनी ज्या पद्दतीचो कास्ट सेन्सस जाल्या उपरांत सोशियल इकॉनॉमिकल रिफॉर्म्स करपा खातीर हाजो उपयोग खूब मोठ्या प्रमाणांत जातलो आनी सरकाराक परफॉर्म करपा खातीर हो कास्ट सेन्सस तितकोच उपयोगी ठरतलो. विकसीत भारताचो ध्येय साध्य करपाक आनी अंत्योदय सर्वोदय आनी ग्रामोदय हें तत्व पुराय करपा खातीर भारत सरकारच्या हे जाल्ल्या कास्ट सेन्ससाचो हांव स्वागत करता. आनी निश्चित रित्या एक खरें आसा की विकसीत भारताचें स्वप्न साकार करपा खातीर दीस वील बी वन ऑफ द फावंडेशन हें ठरतलें. इतकेंच सांगता आनी मोदीजींचें आनी पुराय कॅबिनेटाचें खूब खूब अभिनंदन. 2027 इलेक्शना पयलीं जातलो.